फायन दिता आनी सद्या कशें चल्लां एक्शन? टिंटेड ग्लास आमी फायन दिता ताका 500 रुपया फायन आहा आनी सद्या रेगुलर बेसीस आमी ते चालू करता, चालू केसी चालू आहा आमच्यो टिंटेड ग्लासीस. ओके, नव्या वर्सा कितले जाले अशें जावन पांचच दीस जाल्यात. नव्या वर्सा एक 10 केसी जाले आसतले. 10 केसी जाले. आनी ते टिंटेड ग्लास घाल काडून घेता तुमी काय डायरेक्ट तांकां मागीर काडपा लायता? आमी सपोज फोटो काडटा तेन्ना आमी ते चलन चलन धाडटा ताका. ओके. हय. सो आतां एक आमी ती गाडी ती व्हायट कलर पार्क केल्ली पळयल्या, ती टिंटेड ग्लास आसा आनी नंबर प्लेटूय खंय तरी रॉंग. हय, ते नंबर प्लेट आनी टिंटेड चलन ताका इशू केला. केला तुमी? ओके, कितलो आहा चलन? नंबर प्लेटीचे 500 रुपया आनी टिंटेडाचे 500 रुपया. सेकंड चलन आहा पळय ताका 1500. आं बरो, सेकंड पडत जाल्यार देड देड हजार. हजार. सो ते वाडत वयता. हय, ना, 1500, 500 सेकंड 1500. गेल्या वर्सा आमचे two for the year 2025 18,372 चलन जाल्या आनी एप्रॉक्सिमेटली 95 लॅक्स आमी चलन हें केलें. इनकम. हय. ओके, कितले जागे? खंयचे खंयचे प्लेसी तुमच्यो ह्यो? आमची एरिया पडटा आमकां मारगांव पुलीस स्टेशन एरिया, मागीर मायना कुडतरी आनी कुंकळ्ळी पुलीस स्टेशन. आनी कसली कसली चलन आसा भितर? नंबर प्लेट्स कितें, विदाउट इवन हेल्मेट? ओव्हर स्पिडींग आसा, मागीर अल्कोमिटर म्हणजे ड्रिंकींग अल्कोहोल आहा, मागीर parking, no parking, no entry, seat belt, number plate, सगळे केसी आहा भितर. अल्कोहोलाक बीन सस्पेन्शनाक धाडलेलें आसा. हय, एवरी इयर ते हेल्मेटाची केसी आसता किंवा ट्रिपल सीट केसी, मागीर मोबायलाचेर उलयता ते केसी, मागीर अल्कोमिटर आनी second offence of over speeding, तांकां आमी जेन्ना चलन इशू करता पळय तेन्ना सस्पेन्शन धाडटा. रोखडोच. ओके, टोटल कितले इन्कम येयलें म्हणटा तुमी गेल्या वर्सा? Total approximately 94,31,000 येयला. केलें. आनी हितूंत जे आमचे थोडे केसी आहा पळय, अल्कोहोल केसीस आहा, ते कंपाउंडींग इन the court जाता, सो तो एमावंट भितर इन्क्लूड ना. ते कोर्ट एमावंट आहा पळय तो इन्क्लूड ना. सो मोर ते कितले आसतले? ते आतां एक 4-5 लाख आसतले. आमी हेल्मेट जे लास्ट कंपेरिजन आहा तेजे हेल्मेट आमचे प्लस आहा, प्लस ओव्हर स्पिडींग प्लस आहा, अल्कोमिटर केसी प्लस आसा. पयलीं आमचे आमकां एएसआय, पीएसआय सगळे केसी करताले. जेन्ना ते एएसआयचे पावर काडले तेन्ना ते मातशे केसी सबसायड जाले.